गोवा मायल्स इशू जेन्ना स्टार्ट जाल्लो तेन्ना आमचे सगळे टॅक्सी ऑपरेटर जे आहा तेंच्यांनी ताका विरोध केल्लो. सगळ्यांनी वेगवेगळी गेली 3 वर्सां 2018तल्यान आतां पर्यंत वेगवेगळी सगळीं आंदोलनां जाली. सरकारान खूब आश्वासनां दिली, पुणून तेचेर शेवटी सरकार दरबारी काय जालें ना आनी आंदोलनां जी जाल्यात तेकाय सरकारान खंयच किंमत दिली ना आनी जी पळय आमी कितें पळय इन्क्वायरी मागताले किंवा चवकशी मागताले ते खंयच सरकारान कांयच केलें ना. तेका लागून शेवटी आमी म्हायती हक्क कायद्या खाला सगळी म्हायती घेवन गोवा मायल्साच्या विरोधान आमचे जे ऑनरेबल लोक आयुक्त आसा तेंच्या मुखार कंप्लेंट घातलेली आनी प्रिलिमिनरी इन्क्वायरीन तांकां आमी जवळ जवळ 20 इलिगॅलिटीज ज्यो घडल्या गोवा मायल्स हाडपाच्या फाटल्यान त्यो तांकां आमी दाखोवन दिल्यो आनी तेंच्यांनी गेल्या म्हयन्याचे जुलयाचे 12 तारखेक ऑर्डर पास करून स्टेट गव्हर्मेंटाक नोटीस काडली आनी दुसरो एक सरकाराक ऑप्शन दिलो की within 2 months retired जज ऑफ हायकोर्ट किंवा डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचो जज अपॉयंट करचो आनी इन्क्वायरी करची म्हणून. आतां ह्या संदर्भान आमी सगळ्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी त्या वेळाचेर ठरयलें की हो जो गोवा मायल्स विशय आहा हो प्रत्येकाच्या पोटार पांय दवरपाचो विशय आहा. आयज सगळे कडसून ज्यो गाडयो तेंच्यो येता त्यो सगळ्या हॉटेलांनी वयता. 2-2 3 दीस हॉटेला भायर आमचे जे टॅक्सी ऑपरेटर जे आहा किंवा नंबरलान रावता तेंच्या पोटार पांय दवरून ते थंयच्यान भाडें घेता वयता. खूब फावटी हांगा तांकां आडोवपाचो प्रयत्न जालो, त्या लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लमूय क्रिएट जालो तेका लागून. तशेंच वेळोवेळी जे ते स्टेशन करता टॅक्सी कोस्टल बेल्टान तेका लागूनय आंदोलनां जालीं आनी हेचेर कांयच तोडगो शेवटी येयलो ना. म्हणून आतां खंय तरी आमी लोक आयुक्तान जी ऑर्डर पास केल्या त्या ऑर्डरीचेर आयज जवळ जवळ आमी ही सगळी तुमकां दाखयता हांगासर की 350 टॅक्सी ऑपरेटरांनी आपआपले रिप्रेझेंटेशन जें आसा की हेतून तेंच्यांनी घातलां की आपल्या गोवा मायल्साक लागून पोटा पाणयाचो प्रश्न उपस्थितीत जाल्लो आसा. तेन्ना ऑनरेबल लोक आयुक्तान जी ऑर्डर पास केल्या ते इम्प्लिमेंट करची आनी रिटायर्ड जज ऑफ हायकोर्ट किंवा डिस्ट्रिक्ट जज अपॉयंट करचो आनी फाल्यां 24 तारखेक जे हियरींग आहा लोक आयुक्ता मुखार ते हियरींग दवरलेले आहा लोक आयुक्तान की सरकारान थंय आपले एडवोकेट धाडचो आनी थंय स्टेटमेंट करचो की आमी इन्क्वायरी करपाक तयार आहा. आयज आमी हे एक आंदोलनाचो भाग म्हणून जवळ जवळ 350 रिप्रेझेंटेशन आतां पर्यंत इनवॉर्ड जाल्या. सांज पर्यंत 350 आनीक 150 म्हणजे 500 आमी टार्गेट दवरला. आतां 500चें टार्गेट कित्याक दवरला की मुख्यमंत्र्यान भुमिपुत्र बील जेन्ना पळय हाडलें तेन्ना मिडियाक एक ब्रीफ करतना मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें कितें की काणकोणच्या भागांतल्यान 500 लोक आपल्याक येवन मेळ्ळेले आनी 500 लोक मेळ्ळ्या उपरांत आपणेन हें भुमिपुत्र बील हाडपाचो निर्णय घेतलो. तेका लागून तेच टार्गेट आमी मुखार दवरला आनी 500 लोकांनी आयज आमी हांगासर टॅक्सी ऑपरेटरांनी इनवॉर्ड केल्या रिप्रेझेंटेशना. अपेक्षा इतलीच आहा सरकारा कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन की मुख्यमंत्र्यान आमच्या त्यो रिटायर्ड जज अपॉयंट करचो. कित्याक जर गोवा लोक आयुक्ताचें हियरींग जर स्टार्ट जालें जाल्यार त्या हियरिंगान 1.5 वर्स 2 वर्सां वचोंक शकता. कित्याक रिस्पोंडंट 6 आसा, कोणाचो एडवोकेट येना, कदाचित हांव पावना, डेट वयतली आनी तेका लागून हियरींग पोस्टपोनमेंट जावं शकता गोवा लोक आयुक्ता कडेन. आनी जर तर इन्क्वायरी टायम बाउंड जी 2 म्हयन्यान कर म्हटल्या त्या इन्क्वायरीन 2 म्हयन्यान कितें पळय आसा इलिगॅलिटीज आसा आसा ना ना ह्या विशयाचेर एकदांच पडदो पडटलो. तेका लागून आमी हे जे आसा हो कार्यक्रम हातीन घेतलेलो आसा आनी त्या प्रमाणे आमकां सरकारान न्याय दिवचो अशें आमी शेवटी मागणी करता.